मोगाचनो तुमका समेस्ता हांग परी सांज मागता मोगाचनो संसार एक वळा परी ह्या वळांतले उदक निरंतर वळत वेता एक पावटी ज्या उदकाचेर मेळ तेंकला त्याच उदकाचेर दुसरे पावटी मेळ तेंकूंक जायना म्हणजे शाश्वत म्हणले खंयचेय ना म्हूण प्रतिपादन करचे ह्या वादाक वाळा विरोध उपयेवन शाश्वत सागोराते विशीं मेटा काडूंक आज भाव अश्विन प्रशांत डिसोजा आदर्श रॉड्रिगेस विशान विनू मोनीस आनी आश्वास डिसोजा तयार जाल्यात कार्मेलीत व्हड दिन सुमार 11 वर्सां जियेवन आनी फुडल्या जिविताकी हीच वाट दादोसकायेची म्हूण चिंतून ते आज देव प्रजे मुखार शाश्वत आंगवण करतात ह्या लिटुर्जीक संभ्रमाक हजर आसच्या तुमकां सोमेस्तांक मोगासो येवकार आवडेता रिलिजियस वा धार्मीक जिणी सदांच सुवार्तेच्या संपूर्णायेची वाट जेजून पवित्र पुस्तकांत दिल्ली शिकोवन संपूर्णपणे जियेमच्याक आमकां सगळ्यांक उलो आसा जेजू सरशी आयिल्ल्या ग्रेस्त तरणाट्याचेर मोगाळ दिश्ट लावन सोमियान म्हळें तुवें करी जें जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा वस तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी सरकार तुका दिर्वे आसतलें उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर ह्या उतरा काल सुवार्तेचे संपूर्णायेचे वाटेर हे भाव आपली खुशी आनी आशा मोडून विदेयपण व्यंगतात सीमीत मोगा प्रास सोमेस्तांचो जावंक विसरून निश्कळपणाक व्यंगतात आनी संवसारी वस्तूक पदवेक मरून सर्गी दिर्वे आपणवच्याक दुबळीकायेक व्यंगतात हे आशीर वाटेर तिरासान सांबाळूंक आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन सर्वेस्वराची आशिर्वादा भावांचेर मागया आतां भाव आपल्या आवय बापाय संगी आनी याजका संगी बलिदानाच्या वेदीशी मेटा काडतना प्रवेश गीताद्वारे सोम्याक आमचे मदें येवकार मागया
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव सो मो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो मोगाळ भाऊ बहिणीनो आज आमचे सोग जण तरणाटे अश्विन आदर्श विशान आनीक अश्वत सबार वर्सा कर्मेलीत मेळांत जियोन निमाने ते निर्धार करतात आपणाकच संपूर्ण आपले सगळे जिवीतच ख्रिस्त खातीर आणि ख्रिस्ताच्या मिसा खातीर समर्पणचे हे तांचे तांचो निर्धार हाचेर देवाचे आशीर्वाद पडून दी ताका ख्रिस्ताच्या पावलांनी चलोवंक जाय पुरती कृपा धैर आनी बळ मेळोवन दी हें जावन आसा आमच्या समेस्ताचें मागणें आनी तसोच सुरेस्पर देव तांकां तांच्या दिसपट्या जिवितांत जाय पुरती कृपा आनी आदार दिवन दी हें आमचें मागणें जावन आसा केल्ल्या पदकांची दुखदर्या देवा कडचें बोक्सानें मागोवन आमचीं काळजां आमचीं मोनां नितळ करया आनी नितळ काळजांनी हे मिसाचें बलिदान समर्पूंक आमी मुखार सरया हांव पदकी सुपेदरा देवा आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजो गुन्या हांव सा सांगता मनान चिंतून तोंडा विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध त्या बसून घेवन सदां तुमकां मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागी घरांत म्हण प्रार्थना मागता सपदेदा देव आमची कागूद करूं आनी आमची पदकां बुकसून आमकां सस्ताच्या जिवितांत फावो Three.
प्रार्थुया देवांचा सगिंचा बापा तुझा पुना जुआन पनावरवी आमचा गैल्या सेंबाग तुम वकद लपताय आणि ते नवे करून आमकां सस्नाच्या जिविताक तयार करताय तुवें बसयलेली देणी आमी वळखोवंक पावल्या ती आमकां मेळटले म्हूण आमी दुबाव करिना जावंच्याक आमचो भवत आनी भरवोसो तीर्क आमच्या समयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समय पवी तत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रजवड सलयता सस्नाच्या सस्ना रायांचे पयले पुस्तकांतले वासाव तो अरण्यांतल्यान एक दिसाची वाट सुमकून गेलो थंय तो एका रुखा पोंदा बसलो आनी मरणाक आशेलो ताणें म्हळें सर्वेस्परा हें पुरो म्हजो जीव काड कित्याक हांव म्हज्या पुर्वजां प्रास बरो न्हय तो आड पडलो आनी त्या रुखा पोंदा न्हिदलो पूण एक देवदूतान ताका आपडलो आनी ताका म्हळें उठ आनी का ताणें आपणा भोंवती दिस्त घाली आनी ताच्या मात्या लागीं इंगल्यांचेर बसलेली एक बाकरी आनी उदकाचें आयदन पळयलें ताणें केलें आनी तो पियेलो आनी उपरांत परतून आड पडलो पूण सर्वेस्परसो दूत दुसरे पवटी आयलो आनी ताणें ताका आपडून म्हळें उठ आनी का नांतर वाट तुका भोव लांब जातली तो उठलो ताणें केलें आनी तो पियेलो ह्या कानाच्या गटायेन तो 40 दीस आनी 40 राती होरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगराक सोलोन गेलो रात सारचे खातीर तो थंय एका भुयारांत भितर सरलो सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरोवन गेलो सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपाचें सुरो केलो पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यांत नातुल्लो जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली पूण सर्वेस्पर भुंयकांपीन ती नातुल्लो भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यान नातलो उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो हो आवाज आयकतस ताणें दगल्यान आपलें तोंड दामपलें आनी भायर सरोन तो भुयारांत भितर सरचे कडेन रावलो एका ताळ्यान ताका म्हळें एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय ताणें जाप दिली हांव सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा पासून उर्बेन बरलां पूण इज्रायलितांनी तुजो सल्लो सांडला तुज्या वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तलवारींनी जिवीशी मारल्यात हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात सर्वेस्परान ताका म्हळें दामास्का लागीं आसल्या अरण्याक पाटी वस थंय पावतस हजायलाक आराम असो राय कसो अभिशेक कर देवाचें उतर हें जशे मेरोणी तळजरी ताने तशे म्हजो आत्मो देवाक लालेता आत्मो म्हजो जीवन देवाक ताने
ताचे सद्रे मुकरावों काशेता उदक नसले रे सुखे धरनी पोरी मोजी कुर देवा तू का अग्रेता सुशे मेरू नीतर जरी तुझे देवा हाओ मुझी दीष्टु बताओ तुझी पदवी आनी महिमा वाकंता तुझा मोगसो स्वादी खान भोग सकता तुझा पाकाट्यांचे सावलेन हाओ संतुष्टा सुशी मेरू मी तड़जरी काने तुझे मुझो अदमो देवा क्लालेता जुझे मेरू नी तर्जरी तानेता तुझे मुझो अदमो देवा क्लालेता साम पावलून रोमांगरांग बरेल्या पत्रांतले वासप तर भावानू देवान आमचे वयर दाखयले व्हड काकुळतीचो उगडास काडून हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसली एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच देवाक समर्पण दिजय हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान ह्या संवसाराची साल तुमी आदारिनाकांत बदलाक तुमची मनां नवीं जावं तुमचे जिणेसस रुपांतर जावं तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतेल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानतात आसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात म्हाका दिल्ले कृपेचे उजवाडान तुमचे मदले प्रती एकल्याक हांव दांबून सांगतां तुमचेच विशांत लेखावर्तें वडपण चिंतूंक वसनाकांत बगर तुमकां वडपण विशांत चिंताना मीत आसूं तुमचे भितरलो हर एकलो आपणाक देवान दिल्ल्या भावार्थाच्या मापा प्रकार आपापली वडवीक चिंतूं जशें एक कुडींत सबार सांदे आसात हर एक सांद्याक वेगवेगळें काम म्हूण आसा तशेंच आमी सबार जण तरी क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी सर एक कूड एक कुडीचे विविध सांद्या बरी आमी एकामेकाक मेळून आसावं देवान आमकां एकेकल्यांक दिल्ले कृपेसरी जावं आमचे थंय आसली देणी विविध एकल्याक प्रवाद करचें देणें मेळ्ळां जाल्यार आपणाक दिल्ल्या भावार्थाच्या मापान तो प्रवाद करूं कारबार चलोवचें देणें मेळ्ळां जाल्यार पेल्याच्या सेवे खातीर तें तो चलोवं तो शिकोवणदार जाल्लो जाल्यार आपलें देणें तो शिकोवच्याक वापरूं हेरांक उत्तेजन दिवचें देणें मेळ्ळ्यार हेरांक तो उर्बेवंत करूं दान दितलो उदार मनान दिव अधिकार चलयतलो जतनेन चलोवं दयाळ कर्ण्यो करतलो त्यो हास्त्या तोंडान करूं तुमचो मोग निस्कपटी जाय जय वायट कांटाळून बऱ्याक लब्धले तुमी जाया एकामेका क्रिस्ती बावडा भाशेन मैपासान चला पेल्याक मान मर्या दिवच्यांत एका प्रास एकलो पयलो जाया कळनातल्ले मिनंतीन आनी आत्म्याचे उमेदीन सोम्याची सेवा करा तुमकां लाभल्या बरवशांत संतोश पावा कश्ट अनवारा मदें सोसणीक जाया मागण्यांत धीर रावा गरजेंत आसल्या तुमच्या भावंडांक कुमोग करूंक आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा देवाचें उतर हें Thank you.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्ता महिमा तुका येसूम्या तशे म्हणताना एकलो जेजू तशी येवन अशे सवाल करी लागलो मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें बरें करी जाय जेजून ताका जाप दिवन म्हणे बरें कितें म्हणून म्हजे लागीं कित्याक विचारताय बरो म्हणलो एकलोच देव पूण जिवितांत रेगूंक तुका खुशी आसा जाल्यार उपादेस पाळ ताणें विचारलें खंयचें तें जेजून ताका सांगलें जिवेशी मारी नाका प्रद्वार करी नाका सोरी नाका फोटसाक सांगे नाका तुज्या आवय बापायक मान दी आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्यासोय मोग कर तो तरणाटो म्हणालो हे सर्व उपदेश हांव पाळ लायलां आनीक चडीत कितें हांवें करी जाय जेजून ताका जाप दिली संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार वच आनी तुजें आसा तें वीख आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी सरकार तुका दिर्वें आसतलें उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर हें आयकून तो तरणाटो खंतिश्ट जावन पाटींत गेलो कित्याक यथेश्ट आस्त बदेक ताका आसलेलें तो जेजू आपल्या शेजा लागीं म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगतां ग्रेस्त मनशाक सर्गेच्या राजांत रिगूंक कठीण कश्ट मारतले परत्यान हांव सांगतां एक खरें तरी सुवेच्या बेड्यांतल्यान पाशार जायत पूण ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राजांत तितले ससारायेन रिगासो ना इतलें आयकून ताचे शीस थटक्क जाले आनी म्हणाले तशें जाल्यार बाच्या जावचे कोणे जेजू तांचेर आपले देश्ट लावन म्हणालो मनशांक तें आसा ते वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य देवाचें उतर हे वाकनी तुका ख्रिस्त आतां शाश्वत आंगवण्याच्या उमेदवारीक तरबेत केल्लो फ्राद नावान फुडें आपयता आनी प्रांत्याच्या वडिलां मुखार प्रस्तूत करता वडिलान विचारल्या सवालाक उमेदवार जोगती जाप दितास आमी सगळ्यांनी उबी रावून सोम्याक देऊन वसूया म्हळ्यार गीताचो श्लोक गावचो शाश्वत आंगवण्यो करून खुशी व्हरतात ते भाव फुडें सरात भाव अश्विन प्रशांत डिसोजा भाव आदर्श पेद्रो रोड्रिगस भाव विशान विनू मोनीस भाव अश्वत डिसोजा म्हज्या मोगाळ भावानो देवानी ताच्या पोबी सभेत हांवन तुमी कितें मागतात सर आमी उबी रावया सुम्या दिन वासुया तो हो
क्रिस्त थंय मोगाच्या भाऊ भयणीनो आयच्या पवित्र वांजलांत आमी आयकलें एक तरणाटो जेजू शिष्यांनी येता आनी ताका सांगता संपूर्ण कायचें जिवीत जिवंक हांवें कितें करी जाय आनी सोमयाची जाप जावन आसली देवाचे उपदेश तूं पाळ आनी जर तर हे 10 उपदेश तूं पाळशी जाल्यार सर्गीचें राज तुजें जातलें पूण जर तर तुका आनीकय वरत्या मापान तुजें जिवीत क्रिस्ता खातीर देवा खातीर तुवें दिजय जाल्यार वोस आनीक तुजें आसलें तें वीक आनी दुबळ्यांक दी आनी मागीर येवन म्हजो पाटलाव कर आनी आमी पळयलें तो तरणाटो निराशारी जावन पाटींक गेलो कित्याक तो ग्रेस्त जावन आसलो 11 वर्सां आदीं हांगासर कार्मेल दोंगरार तेग जाण सोग जाण तरणाटे येवन म्हणालें आमकांय ससन जिवीत जोडूंक मोन आसा आमी कितें करी जंय आनी हे ते सोग जाण आश्वत आश्विन आदर्श आनी विशान तांकां तांच्या वडिलांनी सांगलें हे कार्मेलीत बेसाक तूं जॉयन जा आनीक मागण्याचें ध्यानाचें जिवीत तुजें जातलें ह्या वरवीं तूं संपूर्णकायेच्या जिविताक थायर जातलोय आनी त्या उल्याक ते पाळो दिवन हे 11 वर्सांचें जिवीत कार्मेलीत बेसांत तांणी करशिलें फाटल्या 5 वर्सांनी ते निमाणे एक वर्स जावन आसलें नवी शेटेंत थंयसर नंयस कार्मेलीत जिविता विशीं समजोवन घेवचें बगर त्या समजणे प्रमाणे जियोवचें आनी ताच्या उपरांत तांणी एका वर्साक 3 आंगोण्यो केल्यो आनी उपरांत 5 वर्सां ताच्या विशीं नियाळन तें जिवीत जियोवन आज तांणी निर्धार केला आपणाचें जिवीत संपूर्ण मोरा पर्यंत क्रिस्ताक समर्पण दिवंक थोड्याच वेळान 3 आंगोण्यो ते करतले विधेयपणाची निश्कळपणाची आनी दुबळीकायेची आंगोन ह्या वरवीं ते आमच्या मुखार इगज मतेंत आपणाचें जिवीत संपूर्ण क्रिस्ता खातीर क्रिस्ताच्या मिसवा खातीर ते समर्पितले आनी त्या मरिपात शांतीपणाचें जिवीत ते जिवंक प्रयत्न करतले आनी आका आमी सर हांगासर जमल्यांव तांकां शाबासकी पाठोवंक तांचे खातीर मागोवंक तांणी केल्लो निर्धार तसो क्रिस्त तांकां पोंता पावोवंक कृपा दिवन म्हणो आमी मागोवंक मोगाचे न्हू फाटल्या दिसांनी आमची एक भितरली माद्र अशेंस तांची निमाण्यो आंगोण्यो करनासतना तांच्यो निमाण्यो आंगोण्यो करता आसतना बिसायब थंयसर येता आनी बिसायबान तिचे कडेन इचारलें हें पुरा सेलेब्रेशन हें लितुर्जी कार्य जाल्या उपरांत तुका कांय सांगूंक आसा जाल्यार 2 शब्द तूं सांग लोकां मुखार आनी ती म्हणाली तिची MSc जावन तिणें वो बेस जोडुल्लो आनी ती म्हणाली म्हज्या जिवितांत म्हाका एकच आशा कार्मेलीत जावन म्हाका कार्मेलीत मेळांत ही गजमातें ती एक शांतीन जाय जंय म्हण हांव चिंता तोच निर्धार आमचे सोग जाण भाव आज ते करतले शांतीपणाचें जिवीत जोडूंक आनी पाप साहेब फ्रांसीस फाटल्या दिसांनी ही गजमातें आसल्या विविध बेसांच्या वडिलांक मेळटा आसतना सुपिरियर जनरल्स ताणें सांगलें तुमचें जिवीत नंयस शांतीपणाक कित्याक हर एका क्रिस्तवाक ही गजमाता शांतीपणाच्या जिविताक आपयता तांच्या बौतिस्माच्या सक्रामेंता द्वारे तुमकां आपयलां नंयस शांतीपणाचें जिवीत जोडूंक मात्र तुमकां ही गजमातेंत आपयलां एक प्रॉफेट जावंक तर पोपेताचें काम कसलें
कसली जावन आसली तांची जिवीत आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकले रायांच्या पुस्तकांत प्रोफेट एलायस. प्रोफेट एलायस आपणाचे जिवीत तो एका माणट्यांत करशितालो. सगळें ताणें सांडिल्लें इज्रायलांत कार्मेल दोंगरार एका माणट्यांत बसून देवाची खुशी कितें म्हणून तो समजून घेतलो. क्रिस्त देवाच्या स्पिरितान तो भरिल्लो आनी त्या स्पिरितान कितें देव ताका सांगता गी देवाची खुशी लोकांक कितें गी तें तो भायर येवन लोकांक सांगतालो. आनी कितें घडलें थंयसर राय आनीक ताची पज्जा देवाच्या उतरां जावन देवाच्या उपदेशा जावन मस्त पयस गेल्ल्या वेळार तांकां फाटी आपयता जाल्यार ते आयकनातल्या वेळार आनी दुसऱ्या देवांक ते पुजा करता आसतना तांचे कडेन तो एक झूज मांडता. आनीक कार्मेल दोंगरारच 450 प्रोफेतांचे ती तकली तो कातुरता आनी ताचे उपरांत राणी तिका ताका सांगता जर तर म्हजो जीव आसल्यार फाल्यां सांजेर येस वेळार तुजो जीव हांव काडटलें म्हणून त्या भियान तो धांवता. एका रातीचें एका दिसाचें पयस जातस ताका पुरासन जाल्ल्या वेळार तो एका रुखा मुळांत न्हिदो नासतना एक आंज बडवो ताका उठयता आनी सांगता येल्ली आसा उठ आनी खा. फाटी सगळ्यांनी पळयतना थंयसर एक बकरी आनी उदक आसलें तो खाता परतून न्हिदता आनी परतून ताका आंज बडवो उठयता आनी सांगता खा आनी पिये. आनी त्या खानाच्या बोळान 40 दीस आनी 40 राती तो चलता आनी होरेब म्हणल्या त्या दोंगराक तो पावता. तो दोंगर जावन आसलो देवाचो दोंगर. थंयसर देवाची कृपा आनी मजत मागता आनी ताचो आदार तो मागता आनी जाल्यारय तो बियान एका माणट्यांत बसून लिपोन बसता. त्या वेळार देवासूच ताळो तो आयकता येली आसा तूं हांगासर कितें करताय तुका प्रोफेट म्हणून हांवें आपयला म्हजें काम करूंक तुका म्हज्याच स्पिरन तुका भरलां आनी तूं सर हांगासर कितें करताय आनी ताका सांगता वोस आयिल्ल्या सुवाटेन तूं चल. मोगाच्या भाव भयणीनो आज एका प्रादीचें जिबीत एका रिलिजियसचें जिबीत सुलाबायचें न्ही. जायते पटी आमच्या जिवितांत कश्ट दूख आनवारां असल्या संदर्भार जर तर आमी क्रिस्ताच्या स्पिरितान भरून ना क्रिस्ताच्या आदारान आमी चलना त्या दाळा मस्त कश्ट भरता. देखून प्रोफेताचें पयलें काम जावन आसा. पयल्या सुवातेर ताणें मागण्याचें जिवीत ताणें आसा करी जाय. ह्या मागण्याच्या जिविता मरिपात ताची इस्तगात जोडची आनी ताच्या कृपेन आनी ताच्या सक्तीन भरचें. खेदळा आमी ताच्या सक्तीन आनीक ताच्या स्पिरितान भरतावंगे त्या दळा ताचें काम करूंक आमी सक्तांव. त्या दळा मात्र आमी प्रोफेत जाताव. त्या दळा मात्र देवाचेंच उतर देवाचीच खुशी करूंक आमी सक्तांव. तेंच जिवीत जावन आसा आमचे ह्या सोगाम ब्रदरांचे. आनी ते यस वेळार 3 आंगोन ते करतले. विदेयपणाची आंगोन ती जावन आसा न्हय आपणाची खुशी करूंक बगार देवाची खुशी हरियका संगतीनी हरियका घडये करूंक. देखून ती देवाची खुशी ताणी सोदची देवाच्या उतरां मरिपात मागण्याच्या जिवितां मरिपात. आनी तशेंच तांकां दिल्ल्या त्या कॉन्स्टिट्युशन आमच्या रुली प्रमाणे कर्मिलिताच्या जिविताच्या रुली प्रमाणे जियोंक आनी वडिलांक कलतें जावन जियोंक. केदळा ते आपणाची खुशी सांडून देवाचीच खुशी करूंक ते प्रयत्न करतात की खंडीत जावन त्या देवाच्या स्पिरितान ते भरतले. दुसरी आंगोन जावन आसा निश्कळपणाचें जिवीत म्हळ्यार स्वाभावीक जावन एका दादल्याक आनी एक स्त्रीयेक देवान रचलां तांच्या मरिपात संवसार वाडोवंक. पूण हें सर सांडून आपणाचें जिवीत न्हय एका मनशाक
बगर हरिय का मुनशाक तासो तो मोग ताने कसो तो त्याग हेरं कतिर खंचाय का वाक बसोनो तो तानी दिवंक आसा तेई ते सुलाबाचे जिबीत न्ही ताका जैत्य पटी आमी सक्रिफीस करूंक आसात केदळ आमी हेरांच्या बरेपणे खातीर आमी सक्रिफीस करता गी तेदळ मात्र आमचे जिबीत संतोष भरीत समाधानाचे आनी सुखाचे जावंक पावता. आनी तशेंच तिसरी आंगोन जावन आसा दुबळीकायेची आंगोन. हे दुबळीकायेच्या आंगोन मरे पात हरी एक संगती आपणाच्यो हेरां कडेन वांटून घेवच्यो आनी कितें म्हजे थंय देवान गल्ली ती देणी आसात गी ती हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर उपाय करची. नैस कुटुंबा भितर न्हय कुटुंबा खातीर बगर देवाच्या कुटुंबा खातीर देवाच्या भुरग्यां खातीर ताचे राज वाडोवच्या खातीर त्याच खातीर एक रिलिजियस ताणे खिदाणे तयार सजय ताचे वडील खंय धाडतात गे थंयसर वसोंक हांगासर आसात ते एक सोग जाण पदराप आमचे कर्मेलीत तंजानी अमिशा मानांत ते काम करतात थंयसर कठीण पिडा आसता ते मलेरिया ताका बली जाल्ले आसात जाल्यार ते कस्त आनी जायते पटी आमच्या घरांत आनी सोर येवन तांकां मान तांच्यो वस्तू येल्ल्यो आसात जाल्यार ताका एकाकी भियेनासतना हेरां खातीर तांची सेवा करच्या खातीर देवाची वळख तांकां दाखोवच्या खातीर ते आपणाचे जिवीत त्यागान ते करशितात. हे तीन आंगोण्यो ते कर्ण तांचे जिवीत संपूर्ण क्रिस्ताक क्रिस्ताच्या मिसवाक दितात. आनी तशेंच तांचे जिवीत आनी एक जावन आसा प्रॉपताचें जिवीत ते जावन आसा सादेपणाचें. दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें सांत पावलो रोमा घरांक सांगता तुमचें जिवीत सादें जाय जंय क्रिस्तवांचें जिवीत सुरवेल्ल्या खालार कितें जावन आसलें कितें तांचे कडेन आसा गी तें दुसऱ्या कडेन वांटून घेवचें. हरी एकल्या की भाव भयणी म्हणून वळखून घेवचें एकामेकाक आदासून जिवचें वटपण पयस करचें सादें जिवीत जिवचें. हें जावन आसा आनी एक वर्तें देणें एका प्रॉफेटाचें. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमचे हे सोग जाण भाव तांच्या जिवितांत अदीक वर्तून निर्धार ते करतात आपणाचें जिवीत संपूर्ण क्रिस्ता खातीर करसूंक ते बऱ्या तरान तुमी जेज जाल्यार मोगाच्या भावान तुमी पयल्या सुवातेर क्रिस्ताक नेसजय क्रिस्ताच्या स्पिरितान बरजय तुमचें जिवीत जाय जंय मागण्याचें आनी त्यागाचें. तशेंच केदळ आमी एका कुटुंबा भाशेन आमच्या कम्युनिटींत जियेतां गे आमी त्याग करून हेरांची सेवा करता गे सकट आसले आमचे म्हणून एका बांदपणान आमी जियेतां गे तेदळ मात्र आमचें जिवीत संतोष बरी जाता समाधानाचें जाता आनी त्या वरवीं आमकां मस्त दादोसकाय भोगता. तसो क्रिस्त आज तुमकां ताची सेवा करूंक तसो पाटलाव करूंक आपयल्लो त्याच स्पिरितान तुमकां बरोवन दी तुमचें जिवीत नंद जावं दी आनीक क्रिस्ताचे खरे प्रोपे तुमी जावं दी म्हणून आमचें मागणें. तसो क्रिस्त तुमकां बेसवांनी बरोवन दी आमीन. आतां उमेदवारिणी उबे रामचे उमेदवार स्वाकोशेन आनी देवाच्या कृपेच्या आदारान हे जिवीत विंचून काडटात म्हणल्यार समजून घेमच्याक जमलेल्या सर्वां हुजीर सवाला मुखांत वडील तांची तपासणी करतले. मोगाच्या भावनो पवित्र स्नान द्वारी हाच्या दिस तुमी पातकाक मेल्यात आनी सोम्याक समर्पीत जाल्यात. शाश्वत आंगोण्याच्या बांदान सोम्या थंय चड लक्षिल्ल्यान एकवटोक तुमी तीर निर्धार घेतात. क्रिस्तांच्या सोम्यान आनी ताचे अंका मायेन आपणाकच विंचलेली संपूर्ण निश्कळपणाची विधेयपणाची आनी दुर्बळकायेची जिणी देवाच्या कृपेच्या आदारान जियोंक आनी त्या जिनयेंत शाश्वत तिरसान सांबाळूंक तुमी थीर निर्धार घेतात.
सर्वेस्पराची शिकोवण जिवन आनी कर्मेल माय अहंकार मायेच्या भावांच्या धर्मीक मेळाची नियमां उर्बेन पाळण देवासो आनी तुमच्या पेल्यासो संपूर्ण मोग निरंतरी करूंक तुमी थीर निर्धार घेतात. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आनी आमची शरोतीन भगवंत अहंकार मायेच्या आदारान तुमची सगळी जिणी तिरसनेच्या मागण्यान आनी आपोस्तलीक वावरान देवाच्या पर्जेचे सेवेक संपूर्ण समर्पूंक तुमी थीर निर्धार घेतात. तुमचे थंय बरें काम सुरू केल्लो तो देव सुमिया जेजूच्या येण्या फुडें तें संपूर्ण करून दी. आमीन. आपली खुशी पवित्र सभे मुखार वसून सांगल्ल्या भावांचेर सर संता भक्तांची मजत मागची गरज. अमकार मोरेच्या ह्या वर्दींत भगवंत तेरेजाच्या कुटुंबांत एक जावन जीएमच्याक वडील पयले विशेष मागण्याक उलो दिता. मागण्या उपरांत संता भक्तांची लदीन गायतले. हांव ती गायतना भाव आपल्या समर्पणाचो गुर्ज जावन धर्नेर सरपडतले आनी ह्या वेळा हेरांनी हो पासकांचो काळ देखून उबी रावून ह्या भावा खातीर विनंती करची. मोगाच्या इश्टनो अंका मायेचे ससायन भगवंत तेरेजाच्या कुटुंबांत क्रिस्तचो पटलाव करूंक आपयल्ल्या ह्या आमच्या भावांक आशिर्वाद दिवन तांच्या निचेवांत तांकां थीर करूंक पदवेदारा देवा लागीं मागियां. भाग्यवंत मरे देवाचे माहे भाग्यवंत मिंगेली भाग्यवंत देवदूतानो भाग्यवंत एलियास प्रोफेता भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत जुवाव बाप्तिस्ता भाग्यवंत पेद्रू आणि पावला भाग्यवंत जुवा भाग्यवंत मोरी माग देले ना भाग्यवंत स्टेफाना भाग्यवंत लोरेसा भाग्यवंत अंतियोकाच्या इनासा
भाग्यवंत आग्ने भाग्यवंत पेरपेतुआ अनि फेलिसिता भाग्यवंत ग्रेगोरी भाग्यवंत अगोस्तीने भाग्यवंत बासिल भाग्यवंत बेर्नार्ड भाग्यवंत फ्रांसिस आणि दुमी भाग्यवंत फ्रांसिस सावेरा भाग्यवंत जुआ मरी वियानी भाग्यवंत सियोनाचा कात्रीना भाग्यवंत बापा कुर्सा सोजुवा भाग्यवंत अविलाचा तेरेजा भाग्यवंत लिजियाचा तेरेजा भाग्यवंत जेरुसलेमच्या अल्बर्ट भाग्यवंत कुर्साच्या बेनेडिक्ता भाग्यवंत अंडिसाच्या तेरेसा भाग्यवंत रफायल कालिनोस्की भाग्यवंत मग्दलेन पाजी भाग्यवंत त्रित्वेचा एलिझाबेथ समस्त देवाच्या भाग्यवंतानो आणि भक्तानो तुझी दया दाखो निवारम काय सोम्या सर्वाईटांतली सर्पात कांतली सस्ताच्या मरणांतली तुझ्या भाग्यवंतपणाच्या मिस्तेरावरवी तुझ्या भाग्यवंत मरणाने जीवनपणावरवी तुझ्या पवित्रत्म्याच्या देण्यावरवी मी पाद की मागता
तुझ्या सक्रा भगवान बापा फ्रांसिसाक आणि सगळ्या धर्मदक्षांक सुबामपणी तुझ्या पवित्रात्म्याच्या देण्यांनी भर म्हण. समेस्त मनशांक क्रिस्तांव जिविताचे संपूर्ण कायेक हाड पावय म्हण. ह्या भावांच्या मेळांत आनी कार्मेलीत कुटुंबांत प्रार्थनासो आनी पवित्र सभे थंय अपोस्तोलीक मोगासो स्वभाव सांबाळ आनी वाडय म्हण. ह्या भावांच्या आवय बापायन भावा भयण्यांनी आनी सैर्या धैर्यांनी तुका दिल्या धाना खातीर सर्गींच्या देण्यांनी तांकां ग्रेस्त कर म्हण. ह्या तुज्या भावांक दिसान दीस अदीक जेजू सारखे करून शेवट पर्यंत ताणी तुज्या पोवण्याक विश्वासी रावूंक तांकां बळ दी म्हण. क्रिस्त आयकम का सोम्या जेजू आयकम का सुम्या तुझ्या परजेचे मागणे आयक. तुझ्या कृपेने ह्या तुझ्या सेवकांची काळजां धर्मीक समर्पण करच्याक आयतीं कर. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन सोर पदकांतले तांकां नितळ कर आनी तुज्या मोगान तीं पेटशी कर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या मरी पात. आमेन. आबळे ही असा घडी भोव महत्वाची. कार्मेलीत व्हड दिन साबार वर्सां चियेल्ल्या उपरांत कार्मेलीत कुटुंबा सांगात भोगल्या उपरांत आतां संपूर्ण तरान ह्या कार्मेल कुटुंबाक आपणाक समर्पण दिवची घडी ही. आतां भाव एक एकलेच देव प्रजे मुखार उक्त्यान आपल्यो आंगवण्यो करतले. ह्या वेळा मौनपणी तांचे पसत आमची काळजां सर्वेस्परा थंय उबारुया. समेस्तानी बसचे. आय ब्रदर अश्विन प्रशांत डिसोजा ऑफ चायल्ड जीसस डिझायरिंग टू लिव्ह फेथफुली विथ द वर्जिन मेरी अ लाईफ ऑफ एलिजन्स टू जीसस क्राइस्ट विथ माय ब्रदर्स एज विटनेसेस अँड इन युअर प्रेझन्स ब्रदर व्हेरी रेव्हरंड फादर चार्ल्स सेरावो Provincial Superior of Karnataka Goa Province, vow to Almighty God for life, chastity, poverty and obedience according to the rule and constitutions of the order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. With my whole heart, I will give myself to this family founded by Saint Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of the Mother of God, by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother, the Church, I may attain perfect charity and give eternal glory to the Most Holy Trinity. I, Brother Adarsh Pedro Rodriguez of the Blessed Virgin Mary, desiring to live faithfully with the Virgin Mary, a life of allegiance to Jesus Christ, with my brothers as witnesses and in your presence, Brother Very Reverend Father Charles Seravo, Provincial Superior of Karnataka Goa Province, vow to Almighty God for life, chastity, poverty and obedience according to the rule and constitutions of the Order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel.
With my whole heart, I give myself to this family founded by St. Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of the Mother of God, by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother, the Church, I may attain to perfect charity and give eternal glory to the Most Holy Trinity. I, Brother Vishan Vinamonis of St. Therese of Child Jesus, desiring to live faithfully with the Virgin Mary, a life of allegiance to Jesus Christ, with my brothers as witnesses and in your presence, Brother Very Reverend Father Charles Seravo, Provincial Superior of Karnataka Goa Province, vow to Almighty God for life, chastity, poverty, and obedience, according to the rule and constitutions of the Order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. With my whole heart, I give myself to this family founded by St. Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of the Mother of God, by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother, the Church, I may attain to perfect charity and give eternal glory to the Most Holy Trinity. I, Brother Ashwat D'Souza of St. Teresa of Avila, desiring to live faithfully with the Virgin Mary, a life of allegiance to Jesus Christ, with my brothers as witnesses, and in your presence, Brother Very Reverend Father Charles Seravo, Provincial Superior of Karnataka Goa Province, vow to Almighty God for life, chastity, poverty, and obedience according to the rule and constitutions of the Order of Discalced Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. With my whole heart, I give myself to this family founded by St. Teresa, that by the grace of the Holy Spirit and the help of the Mother of God, by constant prayer and apostolic activity in the service of our Mother, the Church, I may attain to perfect charity and give eternal glory to the Most Holy Trinity. Bhavani Karmelit Vodik Apnakas Betela Hyakut Mamukant Service Paratan Ekotun Kashemcha Hya Bhavancher Ata Vishesh Pratanastele Ami Ubi Raun Mount Pony Ashir Vadacha Hya Magnan Wanto Gemia Sergincha Bapa मुंचकुळाच्या रसणारा तूं सोर शांतीपणाचें उगम तुजो मोग आमच्या थंय इतलो अपरिमीत तुज्या देवीक जिवितांत आमकां तुवें वांटेली केल्यान आदवचें पातक जावन सगळ्या मुंचकुळाचें पातक जावन हें तुजें मोगाचें योजन बदलूंक शकलें ना भोव पुर्वी आबेला मरी पात संतीपणाची वाट तुवें आमकां कळीत केली उपरांतल्या दिसांनी तुज्या मोगाळ हेब्रेव लोकां थंय शेगुनांनी नेटयलेल्या भगेवंत दादल्याक आनी स्त्रियांक तुवें उपजासी केली तांचे पदकी श्रेश्ठ जावन आसा सियोनाची दू सदां अंकां मरी तिच्या निश्कळंग गर्भा जावन तुजो ससन सब्द संवसाराचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त जल्मलो संतीपणाचो आदर्श जावन तुवें बापा ताका दाडलोय आमकां ग्रेस्तकच्याक तो दुर्बळ जालो आमकां सुटका दिवच्याक तो गुलाम जालो ताच्या मर्ण आनीक जिवनपणा वरवीं ताणें संवसाराक सोडून फावो केली आनी आपल्या पवित्र सभेक भाग्यवंत खर्चाक पवित आत्म्याची देणी तुजे धावन जोडून घेतली पवित आत्म्याचो ताळो क्रिस्तचो पटलाव करच्याक तुज्या भुरग्यांक अपरिमीत संख्यान आपयताय मोगाच्या बांदान आपणाकच बांदच्या खातीर ती सर सांडतात खुशयेन आनी मोगान मोगाळ काळजान ती आपणाकच तुका आनी तुज्या पद्जेच्या सभे खातीर समर्पितात तुजो मोगाचो उलो आयकल्ल्या ह्या भावांचेर तुजी दयाळ दीस घाल
दाण तांचेर संतीपण असो स्पिरीत आनी जें कितें संतोशान ते बसयतात ते तांणी भावार्थान जारी करचें, तांकां आदार दी आनी क्रिस्ताक तांच्या देवीक शिक्षकाक तांच्या दोळ्या हुजीर सदां दवर. तांकां संपूर्ण निश्कळपण तृप्ती दिवची दुर्बळकाय आनी पुरत्या काळजाचें विधेयपण दया कर. तुका मेसोवचे खातीर तांचे थंय एक कालतें काळीज आसा कर. तुजे सभे सदां एक जावन आशिल्लें तांचें काळीज तांकां कश्टांत सोसणीक बवार्थांत थीर बरोशांत संतोश भरीत आनी मोगाच्या वावरांत सुडसुडीत कर. तांची भाग्यवंत जिणी पवित्र सभा बांदून हाडून दी, संवसाराची सोडून मुंदारून वरोवन दी आनी नव्या संवसाराक लोभंक सदां आसात त्या देण्यांची पोसजडीक कुना ते जावन दीत. सोमिया ह्या तुज्या सेवकांक राख आनी सोलन वर. तुज्या पुताच्या नीती सिंहासना मुखार तुंसो तांचें इनाम जा. आंगोन्यो जारी केल्लो हो संतोश तांकां फावो कर. तुज्या मोगांत संपूर्ण जाल्ल्या तांकां भक्तांच्या एकतारसो संतोश फावो कर आनी तांचे समे निरंतर तुका ते महिमा गावन दीत हें आमी मागता क्रिस्तांच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सोमेस्तांनी बसचे. आतां वडील हे भाव आपणा बराबर खारमेलीत वर्देन सोमा सारके आनी सर रितीन सर संगतीनी भागीदार म्हूण वळखून ते पासारतात. त्या उपरांत ते शांतीचे वेंग मारून कुटुंबाक स्वागत मागतात. सर ह्या जागी उपरांत शांती पाठयतले. खारमेल दोंगराचे भग्यवंत अंका मयेच्या रित्या पांयच्या खारमेलीत धर्मीक मेळांत तुमी आमचे समे एक म्हणो आमी थिरायतां आनी मुखार तुमी आमचे समे सर वस्तूंचे समांतरान भागीदार जावन आसात. तुमकां दिल्ली धार्मीक सेवा जी तुमी पवी सभेच्या नवी करी जंय ती विश्वासपणी जारी करा. आमेन. कापून संपवली
मिसराचें बलिदान सदांचे बरी मुखारून वेता. ह्या भावांक तांच्या कुटुंबान कुशेन कार्मेल कुटुंबाक ओपून दिला. तांच्या सॅक्रिफिसाचो संकेत जावन आतां ती खाणी कोपेटयतली. Amcha karza
आमच्या भाऊ भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्प देदरा देव बापाक मानतात असले जामनो मागात बापा सगळ्या दिनेच्या दतरा तुवें खुशाल केली तुजी पुबी सभा उपकारी कळजान ही देणी तुका ओपता आनी अशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतच तुवें तिका पाव केलें तशेंच सर्गींचो तो उसार व्हरतो अपरिमीत संतोश आपणाक पाव कर म्हण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आमचे काळ जाऊ बारोया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दीन मसोया सर्वेस परा पमीत बापा सकळी आमी तुका वाकानूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण आदी करून ह्या उत्तम कलार तुज्या मैमेची किती आनी वाकांनी वर्त्या दबाज्यान आमी करची कित्या जिजू जालो आमची पासकांची बाली जेदना कुरसार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेदना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञाक संपूर्णकाय दिली जेदना ताणें आमचें पवित्र आमची सोडून करून आपलो आत्मा तुज्या हातांत ओपून दिलो तेदना आपण करो याजक करी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हण ताणें दाखोवन दिलें देखून पासकांच्या संतोशान उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सदळबा निरंतरी गायता तुजे मुखा बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजें दावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समये वरवीं पवित्रत्मेच्या सक्तेन स जीव आनी स पवित्रपण उपजाता उदेंती दावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक खाशा पज्जा तूं जमयत आसाय देखून बापा खलतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचींच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारपता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो
तुम्ही समेस गेयात आणि कयात ही मुझी कूड तुमचे बसो समर्पणची. त्यास बरी जमान जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिनवसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्नी करारचें रगत पातकांचें बोक्सने मेळशाक तुमचे बसोत आनी समेस मनशा बसोत तें वारावतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बाबा तसो गण पगटोया आमच्या सोडोवने बसत तुझ्या पुतान सुसलेल्या कस्ता मरण असो ताचे आनंद बरी पुनर्जीवनपण असो आनी सर्गा सोडण्याचो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून आम्ही ताची वाट पळोवन आसा. देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवीत पोवन दिता ते बलिदान तुका समर्पित हांव. जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवीत सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू समे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगवान आमकां मुरेच्या कार्मेल मायेच्या तिचो भोव भगवंत निस्कळपती सांजू जाय तुज्या भगवन धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षांच्या आवेलाची सान थेरेज खुर्साचो सांजू हांव जेजूचे ल्हान फुलसा थेरेज आनी सुमेस्त भक्तां सांगता तुवें विनसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांच्या विनोवनेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा ह्या बलिये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरी सगळ्या संवसाराक शांती आनी सोडवण फळ कर म्हण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या पिटर आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळी आनी मणयऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती आनी ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमोगांत तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कोण वेळ्या बापा संवसारांत तूं शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करुनूच तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगती ह्या संवसारांत अंतरलेल्या सुमेस्तांक मायपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगूंक सस्नाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समये वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूच्या एक पना सपदवेदार सवंदने वैभव तुका आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें तें मागणें परतून आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगींच्या
तुझे राजन कयो तुझे खुशी सुख सता तुझे संसार अंसा हम सब जिस को ब्रह्मा सुन कने अने हम छे जंगले आवश्यकता तुझे हम जो करता हूं अने हम का तारे को दिन का पुरवाई करते हम धन्यवाद सर्वेश पर सर्वटंडले हम का निवार दया करून या जिवितान सवस कायम कांदी सर्गींचे बाग आणि आमच्या सुरंदर राज्य जो क्रिस्ताचे येणे बरोशनात्र तेले अंगमका जे उदारका कृतीने सरपत कांदली सुटय आणि सर आकंदांतली वाटय सुम्या जेजु क्रिस्ता तुंद ज्या दंदु तामळे तुमका शांती दवरता म्हजी शांती तुमका दिता आमच्या पदकांचे न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भवताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय रजवड सलयताय सस्नाच्या सस्ना सोम्याची शांती आनी समाधान सदांच तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमच्या माय मगसो गुर्त जाऊन एकामेका शांती दिव्या मोगळ भाऊ भयणीन हो जाऊन आसा पुन्हा उज्जवन जाल्लो जेजू क्रिस्त आमच्या चार जणां भावांक ताचो पटलाव करूंक आनी तेचे मिसांव मुंदासूंक आपणें दिल्लो देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जीवनाक आपयल्ले आमी समेस्त भागी
Betai tele varni
मागतुया बो मोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दीस घाल पासकांच्या संभ्रामेंत तुज्या सस्तीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय तर आमकां पुनः जुवान जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पोसून आमिनाशी पुनः जुवानपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर मैमे वोन कर क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं सर्वेस्प तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमच्या मोगाळ बापा आपल्या एकल्या सपुताच्या पुनः जिवनपणा वरवीं तुमकां सोडून दिली ती आनी आपली भुरगीं केल्लीं आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजान संतोशान बरो जेजून जोडलेल्या सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आमा जिवीताचें दायज तुमकां मेळ्ळो बावर्ता वरवीं जिरो जेजू बराबर पवित्र स्नानांत तुमी पुनः जिवन जाल्यात आतां तुमचें जिवीत सारकें जिविता सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सरकार सस्ताच्या सुखाक तुमी पावो आनी सोर पोतीदार देव बाप पुत्र आनी पवित्रत्म तुमचेर ताची आशिर्वादां वतो वसोनियात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे Thank you.